एवढा पासून दिसा पाचाक दुनिया हांव तुका म्हणजे टेस्टिमेंट दिता. हे रेतीरान येवन म्हणजे जिवितान जायतें बरें जालां आनी हांव खुशाल आनी धादोसकायेन हांव हिंगा उबें रावलां. म्हज्या भुरग्यां पासत म्हज्या चेडवान मागणें म्हज्या भुरग्यांक भायर व्हरपाचें. तिगां भुरगीं म्हणजे चेडवाची हिंगा आसलेलीं आनी घोव तेचो. ताका हांवें मागलें ब्रदरा कडेन चाललें तेणें. ब्रदर आपूण म्हज्या भुरग्यांक हांव व्हरता म्हूण. मागीर ब्रदरान ताका सांगलें व्हर एनी टायम तुका आहा रेडी तूं राव म्हणून आनी तेंची विजाय काड म्हूण. आनी विजाय काडली, भुरग्यांची विजाय काडली आनी तेज्या घरकाराचे सगळे आनी तेजें हें दिलें रिजायन दी म्हणलें कामाचेरूय. आनी तूं ताका घेवन भुरग्यांक तूं वच म्हणलें तेणी. आनी बरे भाशेन थंय भुरग्यांक घेवन गेलें तें. थिंगा घर नासलोलें. घरा लागून जायते प्रॉब्लेम जाले. तेजे पयशे आयले भुरग्यां म्हाज्या चेडवाचे जावं पूण हांवें जो ब्रदराक सांगलें तेजें घर मेळोंक ना. ताका मेवलें घर, बरें घर मेवतोलें म्हाका म्हणलें ब्रदरान. आनी हांवें म्हणलें बाय तूं ब्रदराचेर विस्वास दवर, जेजूचेर विस्वास दवर आनी तूं मुखार वच. तूं कांय भियो नाका, तूं डिप्रेशनान वचनाका. तें सारकें बेजार जालें. आनी त्या भुरग्याक म्हज्या कांय 2 दीस इतलें हें जालें घराक लागून. तें खूब त्रास घराक चावी दिना जालो. मागीर परतून तें गेलें. ब्रदर म्हळ्यार वच तुका घर मेवलें म्हणटा तूं वच आनी परतून वच थिंगा आनी तूं घेवन. तेणें काडलें आनी चावी हातीन दिली तेज्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी तशेंच ताका हें दिना जालें, त्या घराचें NSC दिना जालो. कितलो एक पाटी तेणें दिली, रॉंग दिली. आनी तेणें ब्रदराक परतून हांवें मागलें दी ब्रदर अशें अशें आहा तांकां NSC दिना तो सारको कितें करूं ना. तो दितलो म्हणो लागलो. आनी हांव राती ताका तेजूच फोनार ताका उलयलां. दुसरे दिसा सकाळीं फुडें तो देरार उबो रावन ती NSC घेवन येयला. तुका आर्गां दिता दुनिया. हें म्हजें मागणें आनी जायतें म्हज्या जिवितान बरेंपण मेवलें. हे रेतीरा वरवीं ह्या रेतीरान हांव येवन म्हजें जिवीत सगळें बदल्लां. म्हजें म्हजो घरकार बरो जाला. म्हज्या भुरग्याक 5 वर्सांनी भुरगें जालां. त्या ब्रदरा कडेन ब्रदराक हांव मागलें 5 वर्सांनी ताका भुरगें दिलां. आनी आतां ताका 2 भुरगीं आहा. आनी आमच्या जिवितान सगळें हे ब्रदरान ह्या मागण्या वरवीं हिंगा येवन हांवें बरेंपण केलां. थँक्यू. हालेलुया, हालेलुया.